फक्त सायन्स, टेक्नॉलॉजी, बायोलॉजी, मेडिसीन, इकॉलॉजी अशा ॲस्ट्रोफिजिक्स, ॲस्ट्रॉनॉमी अशा मॅथमॅटिक्स अशा विशयावयलीं वेंचीक अशा थोडीं पुस्तकां ह्या एका आलमारीन कंपनी दितात म्हाका. एक एक म्हणजे पुस्तक हातांत घेवन हांव जेन्ना पळयता तेन्ना म्हाका त्या त्या वेळाचेर हांव कितें शिकलो, कितें वाचलें ताजो उगडास जाता. हांच्याच मालवजाचेर, हांच्याच बळग्याचेर हांव आतां हें ह्युमन सेक्शुअलिटी गोंयची जी आसा ताच्या संदर्भांतलें फुडलें विवेचन, फुडलो व्हिडिओ म्हजो आसा ह्या विशयाचेर. आनी हे हांवें ऑर्गनायज अशें करूंक ना की 30 मिनटां भितर जें म्हाका कितें सांगपाचें आसता, एक 28 ते 30 मिनटां, कित्याक म्हाका 5 किंवा 10 मिनटांचे बारीक बारीक व्हिडिओ काडपाक जाताले. पूण हांव तुमकां खूश करपाक हे व्हिडिओ काडना. म्हणजे तूं कितले लोक पळयतले, व्ह्युअरशीप, हें हांव एक म्हजें एक फाटल्यान एपिटॉप म्हणजे एक सांस्कृतीक यूट्यूब बेस्ड मृत्यूपत्र म्हणजे एक वील कशें तें हांवें फाटल्यान दवरपाचें केलां. म्हणजे आर्कायव्ज ऑफ माय मेमरीज ऑर माय एक्सपिरियन्सीस, माय नॉलेज अँड माय विजडम, हें आर्कायव्ज आसा ताजें. हें चडशें करून म्हणजे खूब फावटी अशें जाता, इतिहासांतय पळयलां आमी, की तें मरतकीच मनशाचें सगळ्याच लोकांक म्हत्व कळटा ताजें. कित्याक मागीर तो नासता झगडपा खातीर, ताजो द्वेश करपाक. ताजी माती, ताजो गोबर जाल्लो आसता, ताजी वाफ जाल्ली आसता. आनी ते पंचमहाभुतान ताजे हिंदू जर आसत, हिंदू म्हज्या भशेन आसत जाल्यार ते सगळें विलयन जाल्लें आसता, ते डिजॉल्व जावन गेल्लो आसता. दादलो जावं बायल आसूं, केदोय ल्हान व्हड केदोय आसूं तो. म्हणटकीच तो इगो किंवा अहंकार घेवन हांव हें करूंक शकना की व्ह्युअरशीप कितली येतली, बारीक व्हिडिओ काडले जाल्यार ते चड लोक पळयतले, लांब व्हिडिओ काडल्यार ते चड. ही सगळी फुटपट्टी घेवन हांव बसना. म्हाका जेन्ना दिसता थांबपाचें तेन्ना हांव थांबतां. कावंटर दाखयता म्हाका की 12 मिनटां जालीं रे, 15 मिनटां जालीं रे, 20 मिनटां जालीं रे, अर्दवर जालें रे. पूण म्हज्या मायंडान एक वेगळो कावंटर आसता. तो म्हाका सबकॉन्शियस कावंटर सांगता की फुडल्या व्हिडिओन हें सांग, आतां पर्यंत तुवें सांगलें तें जालें. जाल्यार इरॉस आनी पॅथॉस हांचो विचार 3-4 व्हिडिओनी आतां हाजे पयलीं जाल्लो आसा. तातूंतल्यान श्रेयस आनी पेयस हें कठोपनिशदांतलेंय बी आमचे कडेन तत्वज्ञान आमी पळयलें कितें आसा तें, की प्रेयसाच्या फाटल्यानूच जावन आज खुबशे आतां युद्धा पासून सगळे प्रस्न निर्माण जाल्ले आसात. कोणाक जमनीचो कुडको जाय युक्रेनाचो, कोणाक आनी कितें तरी गिळंकृत करपाक जाय, गाजाचेर बॉम्ब हल्ले जाले, इराणाचेर क्षेपणास्त्रां दागलीं, मनीस होमोसेपियन्स मनशाकच मारून मारून तांचें सारें करपाक लागला. म्हणजे कितल्यो फोंडकुलां काडपाची, कितल्यो कबरी खणपाच्यो, कितल्यो चिता रचपाच्यो, हे आतां आमी म्हणजे ताजो हिशेबच ना कसो. युद्धप्रिय कसो जाला सगळो आज वातावरण आसा तें. आनी ह्या वातावरणांत कुडचडे सारकी एक घटना जाता तेन्ना आतां एक मिटक्यो मारून आंबट शौकीन पद्दतीन खुबशे वाचक ते वाचतात. आनी खुबशा वृत्तपत्रांत तर बेधडक विचार करनासतना जांचेर अत्याचार जाल्यात, जांकां एक छळलां अशा बाबा त्या बायल मनशांचो विचार करनासतना कांय न्यूजपेपरांनी तर सगळे डिटेलच आयले तांचे, की खंय तरी झाडीन रिवणा व्हेलें, अशें केलें तशें केलें. एक दितले डिटेल दिवपाचें आनी लोकांची तुमी एक सुप्त जो लिबिडो आसा तो जागृत करपाची कांय गरज नाशिल्ली. खंय तरी हांगा चुकीचें आसा दिसता म्हाका, की हे गरज कितें आशिल्ली. हे दिवपी कोण सगळे वृत्तांत जे आसात ते. सुप्रीम कोर्टांनी हालींच मायनॉराच्या संदर्भा भितर शिटकावणी दिल्ली आसा, ती कोर्टाक कित्याक लक्ष घालचें पडलें. कित्याक हें आमचे कडेन आज सभ्यतेचें जें वातावरण आसा तेंच पयलीं घरांतल्यान येना, आवय बापाय कडच्यान येना, भयण भावा कडच्यान येना, फॅमिली कडच्यान येना. आनी खंयच लग्नाच्या माटवान किंवा लग्नाच्या पयलीं बी कसलोच विचार जायना. म्हाका समाधान आसा की कांय म्हजे विद्यार्थींनी, कांय म्हज्या सोयऱ्यांनी निदान म्हाका एक्सपर्ट म्हणून हे लग्न जावच्या पयलीं आनी लग्न जावच्या उपरांतूय बी, कित्याक लग्न जावच्या पयलीं म्हाका कसलोच सॅक्साचो किंवा असो लैंगीकतेचो असो अनुभव म्हणजे कसलोच नाशिल्लो. आनी म्हजी ती प्रायोरिटी नाशिल्ली. हांव विचार खूब केल्लो ताजेर, वाचन तर गोंयच्या खंयच्याय मनशा परस म्हणजे चडच आशिल्लें 20-25 वर्सांचेर. कितेंच म्हाका उत्सुकता दिसली बाबा सेक्स हो विशय कितें आसा समजून घेवचो जाल्यार ते वाचून काडूंक ना अशें ना. हांवें काडलां आनी म्हाका कोणेच घरान किंवा खंयच बंदी नाशिल्ली. हांव एक उक्तेपणान वाचतालो. हांव हुशार भुरगो, हुशार विद्यार्थी, हुशार सगळ्या दृश्टीन. म्हणटकीच सगळें वाचपाक मेळटालें आनी म्हाका लिपोवन चोरून बी अशें कितें ज्ञान घेवपाची गरज भासूंक ना. इंटरनेटार तर पळोवपा सारकें कांय उरूकच ना. सगळें पळोवन जालें. म्हाका आनी ते पोर्नोग्राफी आनी हातून आनी वीट येता. म्हणजे म्हाका तशी हेंच जायना, म्हणजे इच्छाच जायना की पळोवचें हें करचें.
सगळें जालें त्या वयाचेर ते करून पळोवन जालें तें. म्हणजे प्रस्नूय असो पडटालो हाका प्रॅक्टिकल सॅक्साचो एक्सपिरियन्स कितें आसा म्हणटकीच लग्नानंतर हो इशूच येना म्हणटकीच हे जे विचारताले की सर आमकां असो इशू आसा तसो इशू आसा तांकां हांवें सांगलें, तांकां पुस्तकांय दिलीं, मार्गदर्शनय केलें. एकदां आमचे राजहंसचे वितरणाचे आमचे जे मालक आसात म्हणजे मित्र लागींचे ते तर म्हज्या फाटल्यान आग्रहच करूंक लागिल्ले की तूं ABC ऑफ सेक्स आसा ते पुस्तकाचे अणकार कर, कोंकणीन हाडया ते बऱ्या पैकी पुस्तक आसा. ABC ऑफ सेक्स इज अ व्हेरी ब्युटिफूल बूक आसा. ते हांवें म्हज्या विद्यार्थीन लग्न जातकीच तांणी मागलें तें आनी तांकां दिलें तें हांवें आनी परते गेले ते वाचून. फुडें हांवें चवकशी करूंक ना तांची, कित्याक हो एक शास्त्रीय विशय आसा. हो तुमकां दुसऱ्या खंयच्याच पद्दतीन उलोवपाक चिंतपाक मेळचो ना, बिकॉज इट डील्स विथ युअर ऑर्गन्स, युअर सेन्सरी परसेप्शन्स, युअर रिफ्लेक्सीस. हे रिफ्लेक्साचो विशय आसता. हांव खूब फावटी विचार करता, कॅन एनीबडी आयज न्ही एनी मेल पर्सन ऑफ एनी एज बाय जस्ट थॉट फॅन्टसायझींग कॅन विश एन इरेक्शन. म्हणजे एका दादल्याक खंयच्या बायलेन एक चॅलेंज दिलें की म्हजे कडेन तूं पळय, हांव इतली तुमकां सुंदर दिसता, सेक्सी दिसता, आनी प्रायवेटान तिका त्या दादल्याक चॅलेंज दिलें, प्लीज मिस्टर सो एंड सो माय गूड फ्रेंड विश एन हॅव एन इरेक्शन. उत्थापन जावंक शकना तशें, बिकॉज सेक्स इज हियर, इट इज नॉट इन एनी इरोजिनस झोन्स. म्हणजे इरोजिनस किंवा कामुकतेची भावना उत्पन्न करपी हे दोळे, केस, ओंठ, ब्रेस्ट, निपल्स, सगळ्या तरेचे आमचे जे अवयव आसात तातूंत सेक्स जल्माक येना. तातूंत फक्त नर्व्स एंडिंग्स असतात, रक्तवाहिनी किंवा कॅपिलरीज असतात आणि हॉर्मोन्सचो सगळो व्यवहार थंय कॉन्सन्ट्रेशन किंवा रिलीज असता तो त्या जाग्याचेर ते मेंदूंतल्यान आदेश वचून तशें ते पावतात. म्हणटकीच एक आमचें बायोकेमिकल मशीन म्हणूनच आमी आमच्या एकंदर देहा कडेन, रचने कडेन सगळ्याक पळोवपाक जाय की एंडोक्रिनॉलॉजिकल बायोकेमिकल मशीन्स. वी आर ऑल फ्रॉम बर्थ टू डेथ प्रिझनर्स इनसायड दॅट मशीन. एक सेक्शुअल कोड आमच्या भितर प्रोग्राम केल्लो आसता. तो डेफिशियंट, डेविएट, डिस्टॉर्टेड बी आसलो जाल्यार अश्यो कुडचड्याच्या भशेन केसीस जातात. हाका सायकोलॉजीन सेटियारिसीस म्हणटात आनी हाका ग्रिकांतल्या एका मायथॉलॉजिकल जनावरा वयल्यान सेटायर, SATYR, सेटायर म्हणजे ज्याची कामेच्छा, संभोगेच्छा केन्नाच तृप्त जायना, जो फॅन्टसायज करीत आसता. ताचे उलट निम्फो म्हणजे सेटियरासिसच्या उलट आसा तो निम्फो मॅनियक. म्हणजे शॉर्ट फॉर्म निम्फो, की बायलेची विवाहित अविवाहित आसूं तो प्रस्न लिगल, टेक्निकल, कल्चरल आसा. विवाहीत म्हणजे जोडीदार आशिल्लो, तो जोडीदार बायलूच आसता बायलेक आनी दादलोच आसता बायलेक, अशेंय बी आयज काल उरूंक ना. LGBTQ मुवमेंटा वयल्यान आमकां कळटा तांच्या मानवी हक्काची गंभीर चर्चा जाल्ली आसा आनी बरी गजाल जाली की आज ती उक्ताडाचेर आझाद मैदाना सारक्या जाग्याचेर हे तृतीयपंथी जांकां पयलीं हिजडे लोक म्हणून हिणयताले ते आज तांकां एक अधिमान्यता मेळिल्ली आसा. सामाजीक तांकां एक मानय मेळिल्लो आसा. एक मनशांक पळोवपाक जे गरजेचें आसा ती आज तृतीयपंथी आसात, समसंभोगी आसात. मागीर लेस्बियन म्हणजे होच एक समसंभोगीच बायलां भितरलो हें तुमकां कितें म्हणटात, लेस्बियनाक एक मुदयेतीक उतर ना तशें आसात. अशे तरेतरेच्यो ह्यो एके काळाचेर आतां जाका विकृतीच म्हणटाले ते आतां आज सामाजीक अधिमान्यता मेळून आज ते तांकांय मनशान आमी हाडिल्ले आसात आनी आमी फक्त आमकां वायट दिसता की तांकां तशें स्वरूप आयलें. म्हणजे कोण आतां एक जन्मताच ताका कळना भुरग्याक आतां आज घरांतय बी आज वळखुपाची परिस्थिती ना, कित्याक तशी उगड चर्चा जायना की कोण क्रॉस ड्रेसिंग करता खंयच्याय. आनी ही प्रवृत्ती पेरंट्सांनी लक्षांत घेवपाक जाय की तुमी आतां भुरग्याक न्हेसयतात, वाडयतात जाल्यार तुमी बारीकसाणेन तांचें इन्क्लिनेशन कितें आसा ती गोंयांतल्या एकंदर पालकांनी भुरगें जल्माक येतकीच बारीकसाणेन 2 वर्सां, 3 वर्सां, 5 वर्सांनी गोंयांत पयलीं खूब म्हाका हौस आसताली आवय बापायची की चल्याक चलये भशेन ड्रेसींग करपाचें, ताका शेणको बांदपाचो, ताका कुकूम लावपाचें, हातान चलयांक घालता तशी कांकणां घालपाचीं. कितें चल्लां तेंच कळनाशिल्लें. क्रॉस ड्रेसींग करून बाबा
त्या चल्याक तुमी चलये भशेन करतात, चलयेक चल्या भशेन करतात. हे एन्ड्रोगायनस प्रकरण गोंयांत इतलें वाडलें की चलयो चल्या भशेन न्हेसपाक लागल्यो, दिसपाक लागल्यो. आनी एक कितें ऑब्झर्वेशनची गजाल ही, कित्याक आमी कोण सांगपी किंवा ठरोवपी पॅरंट्सांक कोणाकय सांगपी की दुपट्टा कल्चर गेलें कशें, म्हणजे एक ओडणी घेवपाची. म्हाकाय बी बायले कडेन चर्चा करता आसतना खूब आमी नोट्स एक्सचेंज करतात की ती मान्य करता की आपले बाबा हड्ड्याची कडे कोणाची नजर वचची न्ही, वायट नजर लागची न्ही म्हणून जी आतां आमचे कडेन एक ही भायर तुमकां तितली दिसना, जाणीवय जायना की ओडणी घेवपाची म्हणून एक आशिल्ली. तेन्ना कळटालें, दादले की कळटालें पदर घेवप, ओडणी घेवप एक संस्कृतीचो आमचो एक भाग आशिल्लो. ही संस्कृती विकृती नाशिल्ली ती. तो एक शिल्ड आशिल्लें, तें बायोलॉजिकल शिल्ड म्हणात तुमी, कसलें तरी शिल्ड म्हणटात. तो पूर्ण विचार करूनच ही ओडणी बिडणी, उत्तरीय जाका म्हणटात, ती उत्तरीय तुमकां शिल्पांनी दिसता की सामकें उघड. पयलीं जेन्ना विकृती नाशिल्ली तेन्ना तर जवळ जवळ गोंयांतलो पयलींचो एकंदर मुस्तायकी पळयत जाल्यार आमकां ती सरळ जाणवता की खूब समाजा भितर किंवा घटका भितर समाजाच्या की चोळी बिळी घालपाची प्रथाच नाशिल्ली, किंवा तशा पद्दतीन दादले बी कोण किंवा इतर वर्गातले लोक बायलांच्या थाना कडेन पळयनाशिल्ले विकृत नदरेन किंवा उपभोगाची वस्तू बिस्तू म्हणून. उलट ते संस्काराक लागून ते आदरान पळयताले की ह्या बायलेचो हो अधिकार आसा की आपूण अर्धनग्न परिस्थितीन किंवा कंचुकी किंवा चोळी घालनासतना, ब्रेजियर बी घालनासतना आपूण वावरूंक शकता. आनी लोक त्या पद्दतीन खंय बाजारांत किंवा खंय सुद्दां जायनाशिल्लें. आयज खुबश्या राज्यांनी आज हें चालू आसा, पूण तातूंत विकृती दिसना. लोक त्या नदरेनी त्या बायलां कडेन बाजारांत मार्केटांत बी बसले कितें सामान व्यापार घेवन जाल्यार पळयना. खूब समाजांनी आसा. आनी संपूर्ण आमचो इंडियन सिव्हिलायझेशनल किंवा भारतीय इथॉस जो म्हणटा, जो समजुपाक तुमकां 30-40 वर्सां तरी लागतलीं, तो असो तुमकां समजुपाचो ना. तो तुमच्या रक्तांतल्यान येवचो पडटा, तुमच्या संस्कारांतल्यान येवचो पडटा, तुमच्या विचारांतल्यान, कुटुंबांतल्यान येवचो पडटा, तुमच्या मित्र परिवारांतल्या वर्तणुकींतल्यान आनी वेव्हारांतल्यान आनी चर्चेंतल्यान, सभ्य मित्रांच्या सभ्य वेव्हारांतल्यान तो येवचो पडटा. दादल्या बायलांच्या बायलांनी ते संस्कार आनी ती सभ्यता दिवची पडटा. घरान आवयन दिवची पडटा, घरान भयणींनी दिवची पडटा, घरान आत्यान दिवची पडटा, घरान मावशेन दिवची पडटा. हे सगळ्यो ज्यो बायलो आसात जांकां सगळो अनुभव जो आसता दादल्यांचो, तांणी ती दिवची पडटा. तांणी दादल्यांची विश्व पळयल्लें आसता. आनी बायलोच दादल्याचें बरें शिक्षण करूंक शकता. घरांतली आवय चल्याचें शिक्षण करूंक शकता, दादलो करूंक शकना तें. कित्याक बायलेक आवयक मातृत्वाचो, बाळंतपणाचो, डिलिव्हरीचो, बाल संगोपनाचो, चल्याक चलयेक वयर काडपाचो अणभव आसता न्ही. दादलो दिता, सगळे सपोर्ट दिता, पयशे दिता, लाड करता, मागण्यो पुरयता. पूण तो हें अशा पद्दतीन हें करूंक शकना. तर हे क्रॉस ड्रेसिंग, ओडणी गेली, पदर गेले, सगळें गेलें. हें ट्रान्झिशन जायत रावलें गोंया भितर. आनीक आतां एक व्हडली चर्चा गोंयांत चल्ल्या ती आसपा सारकी आहा. टच म्हणजे कितें? टचाचेर कांय ना तें. गूड टच, बॅड टच हे खंयच्यान आयलें, कोणें हाडलें, कित्याक हाडलें, म्हाका कांयच कळना. गूड टच, बॅड टच बी पयलीं म्हणजे तुमकां टच कित्याक करूंक जाय खंयच्याय चलयेक किंवा बायलेक? हांव प्रस्न विचारतां. जर तुमी शिक्षिका नासत तो गोश्ट वेगळी आसा की बॅड टच, गूड टचचो प्रश्न थंय येना. आमी केन्ना विचार करूंकच ना. आनी म्हाका तरी याद जाता की आज हांव ज्या प्राथमीक वर्गा पासून हांव विचार करतां ह्या गूड टच, बॅड टच हातूंतल्यान हांव विचार करतां की म्हज्या आयुश्यान हांवें खंयच्या एका म्हजी भयण न्ही, म्हजी आवय न्ही, म्हजी काकी न्ही, म्हजी मावशी न्ही, म्हज्या आत्या न्ही, म्हजी आजी न्ही, अशी एक बायल हांवें केन्ना अशा परिस्थितीक, म्हणजे शेक हँड बी करता ती तुमी करता आसतना ती तुमकां खबर आसता की आमी सभ्य पद्दतीन संस्काराचो एक भाग, सामाजीक शिश्टाचाराचो भाग म्हणून आमी शेक हँड करता खंयच्या हातून बायलां कडेन, खंय व्यासपिठाचेर, भायर प्रेक्षकां भितर बी आदरान करतात, आमी शेक हँड करतात. तितल्या पुरतेंच आसता तो टच आसता तो आमचो, तो एक शिश्टाचाराचो भाग म्हणून टच आसता. आनी म्हाकाच अजाप जाता की म्हजे क्लासमेट, आमच्या भितर विद्यार्थिनी क्लासीन खूबच आसताल्यो आमच्या प्राथमीक शाळे पासून, आसांदा मोरीतरात, किंवा मागीर हांव कस्तुरबा मातोश्री हायस्कुलान हांव 5वी ते 6वी, 7वी, 8वी, 9वी, 10वी, जुनी 11वी पर्यंत शिकलो. म्हाका याद जायना की हांवें वर्ग भगिनी जाका म्हणटात आमी, क्लासमेट्स, आमी केन्ना म्हणजे बोट सुद्दां लायिल्ल्याचो याद जायना. इतलो म्हणजे आमचेर संस्कृतीचो प्रभाव आशिल्लो. म्हाका अजाप दिसता की अशें कशें जालें काय म्हणून, की पिकनिकेक सुद्दां आमी पयसूच रावताले, खंय हात लावप बी अशें जायत नाशिल्लें. फोकाणांनी सुद्दां जायनाशिल्लें. आतां
एक खेळ बी खेळटा आसतना बी कशें कितें जाल्यार असो इन ग्रूप बी जावंक शकता, पूण दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जाल्यार आतां ही टच बॅड टच बी कितें टच म्हज्या मतान तरी हांव सामको ह्या बाबतींत तुमी ऑर्थोडॉक्स म्हणात किंवा कडक म्हणात किंवा शिस्त प्रिय मनीस म्हणात किंवा एक सायंटिस्ट म्हणून हांव सांगता की तुमकां हक्कच ना दादल्यांक बाबा गरजे भायर किंवा कित्याकय लागून तें ल्हान चली आसूं भुरगें आसूं चली भुरगें आसूं बरें नेशिल्लें आसूं किंवा नागडें आसूं उगडें आसूं कशें आसूं तें गरीब आसूं तें चिखलान लोळपी एका कामगाराची चली आसूं कोणी आसूं तुमकां टच करपाचो तसोच कितें इमर्जन्सी आणी बाणी जाली एक्सिडेंट जालो गोश्ट वेगळी तो वेगळ्या पद्दतीन मागीर विचार करपाक जाता थंय. पूण हो टचाचो प्रश्नच येना आनी शाळेन आनी शैक्षणीक संस्थांनी दादल्यांनी बायलांक हात लावप हो प्रकारच म्हाका म्हणजे लक्षांत घेतलो जाल्यार विचित्रच दिसता. ते कितें गरज आहा तुमकां शाबासकी दिवपाची किंवा फाटीर मारपाची तकलेर हात दवरपाची गरजूच ना तुमकां. तुमी वेगळ्या पद्दतीन सगळें सांगपाक जाता. तुमी स्पर्शाचो अधिकार तुमकां नाच तो दादल्यांक दिवंकच ना. जी तुमची भयण न्ही तुमची आवय न्ही जी तुमची बायल न्ही तुळशी न्ही आत्या न्ही आजी न्ही पणजी न्ही ताणीय बी तुमकां सांगूंक जाता अरे पणजी आजेन तूं कित्याक आपल्याक हात लावपाक जाय पांय पडटा बरें असो तो एक तुमकां एक शिश्टाचाराचो भाग हो तितल्याच पुरतो. म्हणटकीच ही जी समाजान आतां एक तरेची एक कन्फ्युज्ड अशा तरेची एक प्रवृत्ती वाडल्या ती गूड टच बॅड टच हाजे पयलीं चर्चाच पयस करूंक जाय. नो टच सर, इनफ इज इनफ. नो टच. इफ यू आर अ मेल इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ एज भुरगीं खेळटात सज्ञान नात ती आनी जरी आसली सज्ञान आतां 5-6 वर्साच्या भुरग्याकय चलो चली सगळो फरक कळटात. ती उलयतात ताजे वयल्यान ते प्रीमॅच्युअर एडल्ट जावपाक लागल्यात. तांकांय सांगपाक जाय की मिक्स ग्रुपान सुद्दां चले जे वाडटात 6 वर्सां 7 वर्साचेर तांच्योय बी आतां ह्यो लैंगीक भावना बेगीनूच आतां उद्दिपीत जाल्ल्यो हांवें पळयता हांव सगळ्याक 6 वर्साचेर 7 वर्साचेर ते वयान येवपाक लागल्यात म्हणजे उद्दिपीत जावपाक लागल्यात. म्हणटकीच तांकांय बी तांच्याच समकालीन समवयस्क जाका कोहॉर्ट ग्रुप्स आमी जे म्हणटात नजर दवरपाक जाय आनी 5-6 वर्साच्या भुरग्यांक सुद्दां शिस्तीन सारकें सांगपाचें की चलयांक तुमी तुमच्या वयाच्या कोणाकच हात लावपाचो ना. एक सामुहीक खेळ आसता जिम आसता आनी कितें एथलेटिक्स जाता तातूंत वेगळी म्हणजे स्पर्धा आसता ही गोश्ट वेगळी आसा. पूण इनफॉर्मल पद्दतीन बाकीच्या कडेनय खंयच्याय वातावरणान पार्टी जावं आनी कसलोय कौटुंबीक कार्यक्रम आसूं थंय 5 वर्साच्या 6 वर्साच्या चल्यांनी सुद्दां तांच्याहून ल्हान किंवा व्हड चलयो असतात किंवा बायलो असतात तांकां स्पर्श करपाचो ना. नो टच. हे नो टच जर आमी बंधन सामकें दादल्यांनी तरी घालून घेतलें ते कायद्यान घालणें शक्यच ना. कायद्यान कितें म्हणजे सरकार सर्क्युलर काडटलो की हियर आफ्टर द डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डायरेक्ट्स ऑल द एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन टू सी टू इट दॅट नो मेल स्टुडंट ऑर बॉय will ever touch a girl. No male teacher in a educational institution or grant in aid janka aid म्हणतात ते institution or government institutions will ever touch a boy, a girl student, a female student. म्हणजे सारखी लक्ष्मण रेषा म्हणतात जाका आमी ती समाजान पयलींच घालूंक जाय की देर शूड नॉट बी एनी डिस्कशन. That discussion is dangerous in today's very complex, libidinous society where everybody is fantasizing. Almost every second person, every second male is watching pornography and getting sexual fantasies. Please do not have more discussion on good touch and bad touch. There is no machine, there is no criteria, there is no standard for defining, identifying this so-called good touch or bad touch. So the best thing is no touch. You are not entitled to touch any woman unless there is a relationship and where there is consent, informed consent. तो वेगळो प्रकार आसता बट नॉट अदरवायज. म्हणजे इवन कॅज्युअल टच सुद्दां आतां तुमकां करपाचो अधिकार ना. असोच शाबासकी दिवपाक आनी कितें करपाक वेगवेगळ्या पद्दतीन दादले अतिक्रमण करतलेत. पर्सनल स्पेस जो बायलेचो एका चलयेचो आसता वयान येवपी त्या पर्सनल स्पेसाचो आमी रिस्पेक्ट दवरतले काय ना हो गोंयच्या समाजान पयलो फंडामेंटल विचार करूंक जाय. शिक्षक शिक्षिकांनी स्कुलान करूंक जाय, हायस्कुलान, हायर सेकंडरीन, कॉलेजीन, युनिवर्सिटीन करूंक जाय.
तुमकां अधिकारच ना तो. चल्यांकय अशें वचून खंय लगट कर, हात लाय, हें कर, हें म्हणजे खूब पळोवपाक पळयतात आमी. ताका कांय अर्थच ना त्या हाका. आनी चलयांकय कल्पना आसूंक जाय, तांकां ते ऑर्थोडॉक्स किंवा ते बुरसटलेले किंवा ओल्ड आउटडेटेड किंवा ओल्ड अशें दिसताले ते, की तुमकां रिलेशनशीप जाय, फ्रेंडशीप म्हणटा ती गोश्ट वेगळी आसा. तुमकां रिलेशनशीप जर जाय जाल्यार तुमी ती स्पश्ट उक्ती करपाक जाय की आमी रिलेशनशीप सोदतात म्हणून चल्यांक. मागीर तो टच तुमचो, मागीर तुमचो प्रायवेट, तुमी 18 वर्सां वयली जर आसत भुरगीं कायद्यान सज्ञान म्हणटात ती, जाल्यार तो तुमचो प्रायवेट हें तें जाता, म्हणटा ती मॅटर जाता ती. तातूंत आनी आमी कांय सांगूंक शकना की चलो तुका हात लायता, तुका पोशेता, कुरवाळटा, पापी घेता, वेंग मारता, किस घेता. म्हणजे नॉन पेनिट्रेटिव्ह सेक्स जाका आमी म्हणटात, की संभोग करनासतना जे सगळे धंदे तो करता, तो टच जो आसता तो तुमच्या दोगां भितरलो वेव्हार, एक ट्रान्सॅक्शन आसता, तो ट्रान्सॅक्शनल तो पार्ट आसता तो. तातूंत तिसरो मनीस कांय करूंक शकना. तुमी दोगूय ती रिस्क घेतात, ती जबाबदारी घेतात बऱ्या वायटाची, सज्ञान, कन्सेंटान. ताका हांव हे टचाचें कांयच सांगूंक शकना. त्या असल्या तरेच्या रिलेशनशिपाक, असल्या तरेच्या कपल्सांक आमी हें सांगूंक शकना. कित्याक पयलो तुमी हें सगळें करता आसतना रिलेशनशीपचो पयलो फंडामेंटल विचार तरी गोंयच्या चले चलयांनी वयान आयिल्ल्या 18 वर्सां वयल्या, जी सामकीच फॅन्टसायज करतात, उत्सूक जाल्यात सामकी कितें तरी एक्शन करपा खातीर, तांणी पयलो विचार करूंक जाय, आर यू फिनान्शियली, कल्चरली, सगळ्या दृश्टीन तुमी एक संवसार करपाच्या दृश्टीन, एक फॅमिली घडोवपाच्या दृश्टीन, आर यू सेल्फ रिलायंट, आर यू फायनान्शियली इंडिपेंडंट, आर यू अर्निंग एनिथींग, की तुमी पॉकेट मनींतल्यान रिलेशनशीप करतले, आवय बापायचो पयसो वापरून हे रिलेशनशीप करतले. आमकां धाडस आमच्या पिळगेन, जनरेशन एक्स आसा तातूंत खूब कमी लोकांक आशिल्ली रिस्क घेवन की आमच्या हातान पयशे ना, आमी कशें मोग करपाचे, आमी हे कशें रिलेशनशीप करपाचे. कित्याक तातूंतल्यान जे फुडले डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट इफेक्ट आनी इम्पॅक्ट जातात ते इकॉनॉमीक स्वरुपाचे असतात. म्हणजे एक एक्सिडेंटली आतां एक गूड टच बॅड टच सोडात, पूण रिलेशनशिपांतल्या आतां एका दादल्यान, एका चल्यान जर एका चलयेक जर आतां इम्प्रेग्नेट केली, ती प्रेग्नंट जाली, जाल्यार ताका जर जबाबदारी घेवचीशी दिसली जाल्यार कांय ताजे कडेन स्वताचे उत्पन्नाचे, ताजे स्वताचे इन्कम कांयच ना. बापायच्या कुस्तार, आवय बापायच्या कुस्तार किंवा आनी कोणा कडच्यान पयशे हाडून जर आवय बापूय नासत जाल्यार कोणी काका काकी कोणी आसूं, हांव म्हणटा की ताजे स्वताचें उत्पन्न ना जाल्यार तुका ते कोणे जबाबदारी प्रेग्नन्सीची हें करपाक सांगिल्ली. तुवें तुजो भोग घेतलो त्या वेळार, त्या हॉर्मोनल तुमची जी तेन्ना उत्कंठा आशिल्ली त्या वेळाचेर तुमी ते करून मेकळे जाले. मागीर हाजेर शेकड्यांनी फिल्म्स आयिल्ले आसात की हे मातृतूल हाडटकीच जे तातूंतल्यान मागीर पॅथॉस तयार जो जाता, हे युरोसांतल्यान जो पॅथॉस तयार जाता, तुजे कडेन पयशे आहा, तुजे स्वताच्या उत्पन्नाचे पयशे आहा, ते चलये कडेन आसात पयशे, आनी खंयची चली, स्वाभिमानी चली किंवा जी आसात अवघ्यो, हांव खरोखरच तांचें कौतुक करता, हांव सपोर्टूय दिता की जे ही जबाबदारी घेतात, लग्न जायनाची अपेक्षा करनासतना ती मातृत्वाची जबाबदारीचे 1% सुद्दां आसतले की जालें तो आपल्या कडेन आतां जबाबदारी चल्याची घेवपाक तयार ना. आमी खूब हॉलिवूडचे मुवीजूय पळयल्ले आसा तातूंत की जबाबदारी धिक्कारून तो दादलो वता आनी चली ताका माफ करता, उगीच रावता आनी आपूण बाळन जाता आनी ते चल्याचे किंवा चलयेचे जे ताका भुरगें जाता ताजी सगळी जबाबदारी उखलता. अशें खूब दोळ्यांतल्यान दुकां काडपी सुद्दां मुवीज तुमी सगळ्यांनी पळयले आसतले. म्हणटकीर हो सगळो सेक्शुअल वेव्हार जो आसा, हे ट्रान्सॅक्शन आसा, द इकॉनॉमिक्स ऑफ सेक्स आसा, तातूंत गोंयच्या समाजान एक सामकी जबाबदारी पयलीं पासूनच हे 5-6 वर्साच्या भुरग्या पासून घालूंक जाय की तुमी जो पर्यंत फिनान्शियली इंडिपेंडंट नात, तुमकां सामर्थ्य ना एक संवसार, एक कुटुंब तयार करपाची, मातृत्व आनी पितृत्व स्विकारपाची, आनी हें कितें जर घडलें जाल्यार मागीर रोखडेच तुमी संवसारान पडपाची, आनी मागीर कांय हरकत ना, आमी प्री मॅरिटल हें सगळें केलें, आतां आमी पोस्ट मॅरिटल आमी लायफ आमी वेवस्थीत एक दाम्पत्य म्हणून मुखार व्हरात. अशा तरेची जो पर्यंत मॅच्युअर चर्चा कुटुंबान, नातेवाईकां भितर, पेरंट टिचर्स असोसिएशन, स्कूल मॅनेजमेंट, ह्या सगळ्या लेवलचेर आमच्या शैक्षणीक संस्थाच्या आस्थापनांनी, वेवस्थापनांनी उक्तेपणान जायना तो पर्यंत आमी फक्त फतवे काडीत रावतले, सर्क्युलर येतली, नोटिफिकेशनां येतली, FIR फायल जातले, केसी जातल्यो, आवय बापूय कुडचडेच्या भशेन आनी कोण कोण अशे लाडान आयिल्ल्या भुरग्याक बी पयशे दीत रावतले, ताका स्पॉन्सरशीप दीत रावतले, आनी तो विर्यपतन करीत रावतलो, तो बियां पेरत रावतलो, आपली बिजां ती भायर सगळ्याक. म्हणटकीच एक एक्सटर्नॅलिटी हातूंतल्यान तयार जाता.
की अशा तरेच्या वेव्हारांतल्यान एक सेक्शुअल निगेटीव एक्सटर्नालिटी ऑफ ह्युमन सेक्शुअलिटी तयार जाता. ही निगेटीव एक्सटर्नालिटी ऑफ ह्युमन सेक्शुअलिटी इन गोवा कितें आसा तें फुडें पळोवया.